घेतलेली म्हणल्यार कित्याक सो आतां हार्बरान कावंटर आहा. कावंटर म्हटल्यार ट्युरिस्ट बोटी येता थिंगा, थिंगा एक कावंटर आहलो आमचो, आमचो कावंटर बंद केलो. बंद केल्ल्या कारणान ते आतां चलयता तो इलिगल आहा. इलिगल म्हणटा कितें पळय, आमी म्हटलें कितें झगड, ते आमचे कडेन झगडोंक गेले, झगड म्हळ्यार झगडपाक ना म्हूण सांगलें. हांवें म्हटलें की तुमचे कडेन कितें पेपर आहा ते आमकां दाखयात आनी आमी कितें कितें पेपर आहा पळय ते तुमकां दाखयतात. मागीर आमी ट्युरिजमाक एमपीडी बिमपीडी एप्रोच जाल्ले, तेंच्यांनी सांगलां कितें कोणाक ह्यो कावंटर बीन दिवंक ना म्हणून. ते जबरदस्ती ते वयता, जबरदस्ती ते करता, जबरदस्तीन कावंटर करता, जबरदस्तीन स्लीप मारता. हांव गोवोरमेंटा कडेन इतलेंच मागता, गोवोरमेंटान हे सगळ्या ऑथॉरिटीज मेळोन प्रमोद सावंत जावं, ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टर, ट्युरिजम, एक बरो कावंटर फ्लोट करपाचो, टेंडर टेंडर फ्लोट कोणाक मेळटा ताका मेळो, एटलिस्ट सिस्टम सिस्टमान सिस्टमीन तरी चलतलो तो. हांगर ते $2000, $3000, $25,000 घेता ती सिस्टम उरची ना हेंची. सगळे ते माफिया राज चल्लेले आहा हार्बरान. टॅक्सी कावंटर आमी परतून थंय वचून स्टार्ट पयलींच करूंक शकताले. आमी ह्या संदर्भात म्हटलें हे जे कितें घडटा न्हू तेजेर आमी बोगदा पोलीस स्टेशनार कंप्लेन दिल्ली आहा, बट त्या कंप्लेनीचें आजून इन्वेस्टिगेशन जावंक ना, ना इन्क्वायरी जावंक ना. बोगदा पोलीस स्टेशनार आमी बरोवन दिला की जो कावंटर सकयल चालू आहा तो इल्लिगल, तेज्या कडेन कसलें डॉक्युमेंटेशन ना, विदावट डॉक्युमेंटेशन खंयच्याच ऑथॉरिटीन तांकां परमिशन दिवंक ना, खंयच्याच कन्सर्न ऑथॉरिटीन, तरी ते थंय कावंटर घातला आनी ते मनी एक्स्ट्रॅक्ट करता. आनी हे जे मनी एक्स्ट्रॅक्ट करता, हे जे पयशे काडटा, हितूंतलो खंयचोच फंड गव्हर्मेंटाक वतना. कळोन येता न्ही तें आयचे डेटी कितें थंय एक 15 जाणांची एक कमिटी मेंबर आहा, तेच भाडें मारता. बाकीचे म्हाजे आनी 100-150 बा तांकां कोणाक भाडें मेळना. ते टॅक्सी घेवन मारता आनी प्रायवेटूय घेवन मारता. आनी तेंचो रेट पळयल्यार असो कितें $150-200 सकयल ना. आयज तेजो असो परिणाम जाल्लो कितें पयलीं 20 बसी येताल्यो, आतां 40 बसी येवपाक लागल्यो आनी 150 गाडी सुट्टाल्यो आतां 30 गाडी सुटपाक लागल्या. सो इन फ्युचर हे जर आमी इलिगली स्टॉप करना जाल्यार फर्स्ट आमचो जो ट्युरिजम आहा तेजेर बॅड इम्प्रेशन पडटा.